भाग्यवान कुळसाचे कुरवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सौम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आबले सुम्याची साखर नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंत देवाचे मयामापासून विनंती कर. माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्त मनुष्य पंडितले आम्ही जण झाल्या माझ्या कष्ट आणि प्रसवार जीवनपणाच्या आनंदात कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत पण आम्ही मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी फाळता महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक देवा गेल्या भडव्या म्हज्या रखण्या सगळ्यांच्या दयेन म्हाका दिलाय तबेल म्हजी मोत उजवडाय म्हाका राग आणि असलाय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या भाग्यवंत मिंगरी तुमच्या झुजात आमकां सांभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचेर आणि पासांचेर आडयेवंक आमकां आदार दी. सोमी देव ताका फुरमाव दी म्हूण आमी लालेव मागता आणि तूं सर्गेंच्या फौजेंच्या कुवारा आत्मे विबाडूंक संवसारार भोंवच्या सैतानाक आणि ताच्या खोट्या आत्म्याक तुवें येवकोडा लटून घाल आमेन. शासनाचो विषय दितांका आमेन. सत्मानता देवा सर पदवेदार बापा आणि आणि जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या जो पवित्र अवंकार मरियता जन्मालो कोण का तने कष्ट सोसले ताका कुरसार जडलो मेलो आणि ताका नित्य केलो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो अर्गार चढलो सर पदवेदार देव बापाच्या बसला तर जिव्या आणि मेल्ल्यांची मुसबी करून तो येतलो मानता पवित्रात्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचे एकाचे बोक्साने जीवन आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमकां येवं तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संवसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक मुखारच्या पहिले एक टेस्टमनी आम्ही ऐकूया आणि ते टेस्टमनी ऐकताना आमचे थंय सोम्या बरेपण केल्ल्या देवा करगा त्या बरेपण कोण टेस्टमनी तांचेर मात्र न्ही हर एकल्या सोम्यान बरेपण केला त्या टेस्टमनी मुखांत त्या सोम्याक आमी अर्का दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव क्रिस्टल कारवार थावन म्हज्या भुरग्याक चड ताप आयलो आनी हांवें ब्रदराक ताचे खातीर मागूंक सांगलें. ब्रदरान म्हाका म्हज्या भुरग्याचेर हात दवर म्हूण सांगलें आनी ब्रदरान म्हज्या भुरग्या खातीर मागलें. त्या दिसांत हांव ताचो ताप उणो जालो. आतां म्हजो भुरगो बरो आसा. जेजून ताका गूण केला.
देव बरें करूं तुमकां ब्रदर. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीसस. सगळे सांगता म्हणून आमच्या मायकान म्यूट करून सांगता म्हणून त्या सम्याची स्तुती करूया. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah, हालेलुया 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 हालेलुya hallelujah, हालेलुya hallelujah, हालेलुya Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sudhi duka, Jesu. Shiara la bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah. Riya, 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 riya. Sumya Jesu. विश्वासन भावार्थात तुझे बहुपवित्र अमल रगत आम्ही याकडे मागून घेतो सोम्या जिजू तुझे अमल एक रगत त्या अमल रक्तान जीवस सोम्या त्या अमल रक्त सकतस सोम्या ते अमल रगत सुटका देऊ शकता हर एक सांगली तुटवू शकता जेजू ते अमल एक रगत याकडे विश्वासान आम्ही मागून घेतो आमच्या हर एकल्याचे मागून घेतो आमच्या माथ्याच्या ताळवेत पायांच्या नक्षापर्यंत कम्प्लिटली सोम्या जिजू तुझे बहुपवित्र अमल रगत आम्ही मागून घेतो हालेलुया कंटिन्यू स्तुती करूया मग अचानक कंटिन्यू स्तुती करूया हालेलुया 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 बहुमंगळ सोम्या तुझे बहुपवित्र अमल रगत वळून येऊन दे आमच्या कुडे कैंसर किती उणेपणाचा अस्कत कैसा तुझ्या अमल रक्ताच्या बळानं नपैस जाऊ दे सोम्या नापैस जाऊ दे सोम्या हालेलुया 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 कोणीत असले लंप नाव डिसअपिअर जाऊ दे श्रिंक जाऊ दे जेजूच्या नावात कोणीत असले लंप डिसअपिअर जाऊ दे किडनीत असलो स्टोन या घडी जेजूच्या नावात निघतो असू दे हालेलुया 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 खातीचे बर्निंग सेन्सेशन सन्न सने जेजूच्या नावात हालेलुया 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 दांताचे समस्ये असताना नाश जाऊन दे हालेलुया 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 पीसीओडी समस्येतून कम्प्लीटली सुटका मिळवू दे जेजू हालेलुया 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 आयझाया 53:5 सोम्या तुझ्या घायावर आम्ही बरे झाल्या तुझ्या गायावर आम्ही बरे झाल्या तुझ्या गायावर बी याले नसल्या हर एकली बरी झाला सोम्या हालेलुया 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 शीरला बरा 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 कंटिन्यू स्तुती करूया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 continue. गट्टतन स्तुती करूया. माईक अनम्यूट करून स्तुती करूया. युट्यूबच्या तातू बिगितले मग असतात. तुम्ही सकत तुमच्यावर वळवून येते असा अनुभव करूया. अनुभव कर स्तुती करा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah,
सौम्याच्या सत्तेचे डाऊट करचे नका. सौम्याच्या सत्तेचे डाऊट करचे नका. स्वामी सर्व पदवेदार, स्वामी सर्व पदवेदार, देव सर्व पदवेदार, ताका सर्व संगती साध्य असा. मॅथ्यू 19:26 मनुष्याक साध्य वय पण देवाक सर्व संगती साध्य. देवाक सर्व संगती साध्य. जेजून म्हणा मनुष्याक असाध्य जाल्ले जावंक पुरो पण सौयाक देवाक सर्व संगती साध्य असतात. तुम्ही खनकटचे नाही, तुम्ही खनकटचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. तुमका सस्वा खणा तितलं भवाट असल्यार पुरो या तुतीच्या रुखाक हांगातान वोट आणि निकळ आणि त्या दर्यांतसून पड म्हळ्यार तो पडतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सस्वा खणा इतलं भवाट आमचं सोडवया या दिसा, या सकाळींच्या वेळा सस्वा खणा तितलं भवाट आमचं सोडदी. सस्वा खणा तितलं भवाट आज आमच्या जीवितान सोडदी. आज तुझ्या जीवितान कन्फ्युजन असा, डिसिशन घेऊंक जायना. गो बायल सांगता हाताक हात धरून म्हाका ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या आमकां डिसिशन घेऊंक जातेत ना. देवाची मांडवळ कितें समजूंक जातेत ना. आयझाया 48:17 आयझाया 48:17 सर्वेस्पर तुझो देव इस्रायलचो पवित्र देव तुझो सटवणदार अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलोंक जाय जाल्ले वाटेन हांव चलयता तुका, हांव चलयता तुका. आयझाया 45:2 हांव तुझ्या मुखल्यान वेतन आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून दितलो. आज आर्ग्युमेंट सणसडा, आर्ग्युमेंट सणसडा. आज डिसएग्रीमेंट सणसडा. आज सौम्याच्या हजरपणान बसा. थोडे दीस सौम्याच्या हजरपणान बसून इसरा सौम्या लागी, सौम्या तुझी खुशी कितें, तुझी मांडावळ कितें, आम्ही वसजे गी रावोजे गी. सौम्या तुझी मांडावळ कितें, तुझी मांडावळ कितें, तुझी मांडावळ म्हज्या जिवितान कितें. सौम्या सौम्या तुझी मांडावळ कितें. खंयसर जेजू तुका व्हरता, थंयसर तुका सगळें तयार करून दवरता. तुझे खातीर सगळें तयार करून दवरता. तो तुझो जेजू, तो तुझो जेजू, तो तुझो देव. तुवें वचून थंयसर कितें तयार करीत म्हणून ना. तुझ्या फुडल्यान देव येता, तुझ्या फुडल्यान देव येता. तुझे खातीर सगळें तो तयार करता, तो तयार करता. Everything is prepared. Everything has been prepared for you. Everything has been prepared for you. You just trust on him. ताचेर भरवसो दवर. हालेलुया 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 हालेलुया. एक्झोडस 14:14 सर्वेस्पर तुझे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत राहा. एक्झोडस 14:14 सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजता, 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 झुजता. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजता, तुम्ही शांत राहा, शांत राहा. आयज साम 46:10 शांत राहा आणि जणा जया हांवच देव म्हणून. शांत राहा आणि जणा जया हांवच देव म्हणून. शांत राहा आणि जणा जया हांवच देव म्हणून. हालेलुया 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 हालेलुया. जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळ असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळ असो देव, सगळ्या मनशाकुळ असो देव, म्हाका कितें असाध्य, म्हाका कितें असाध्य. हालेलुया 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 हालेलुया. रियाशिया
rala bara bara bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Luke 145. Luke 145. सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो सर्वेस्पराची बाळसावणी सफळ जातली. ताचे उत्तर निर्फळ जावचे ना. ताचे उत्तर देवाचे उत्तर ते केदीस निर्फळ जावचे ना. निर्फळ जावचे ना. Isaiah 55. Isaiah 55 10 and 11. Isaiah 55 10 and 11. कित्याक जशे पावस आणि बर्फ मळबातान पडतात आणि ओंपियाक बी दिवंक आणि जेवतल्याक जेवण दिवंक भुई भिजयतात, ती सुफळ करतात, तांतून किर्लोक लायतात आणि हे केल्ले शिवाय पाटी वसनात. तशे म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उत्तर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बागार म्हजी खुशी पळता आणि जे कितें करूंक हांवें ताका धाडले ते सगळे करता. जे कितें करूंक हांवें ताका धाडले ते सगळे करता. हांवें धाडले ते सगळे करता. Luke 145. सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. मरियेन सत मानले. मरियेन सत मानले. मरियेन डाऊट करूना. She did not doubt. ती सत मानली. आम्ही सगळी त्या सर्गीच्या मायेची भुरगीं त्या माय लागी आज मागोंक जाय. माय, कशे तुवें सत मानले, म्हाकाय सत मानूंक शिकय. म्हाकाय सत मानूंक शिकय. आमी त्या सर्गीच्या मायेची भुरगीं तसोच स्वभावार्थ आमचो आसूंक जाय. सर्वेस्परान आपणाक घडोवन येतल्यो म्हणून सत म्हणले. सर्वेस्परान जे कितें बसयल्ले ते घडन येता म्हणून सत मानलेले कितले भागी. कितले भागी. आज सत मानिया. सत मानिया. जे कितें
देवाचे उतर बसयता ते खंडे जावन सुफळ जाता, सुफळ जाता, सुफळ जाता. आज सुफळ जाता, आज सुफळ जाता. Thank you, Jesus. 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 Jeremiah 15, 20 and 21. Jeremiah 15, 20, 21. हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. ती तुझे विरोध जुस्तीत, पूण तुजेर जैत वरची ना. तुजेर जैत वरची ना. कित्याक तुका निवारूंक, तुका राखोंक, तुका राखोंक आनी तुका सोडोवंक हांव तुजे सुवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडायतलो. आमेन, आमेन. आयच्या दिसा तो देव तुका एक घट्ट पितूळची वणत करतलो. कोणी तुजेर झूज मांडू दे, भिवची गरज ना. कित्याक तो सुमी तुजे पक्षेक रावला. देवाचे उतर म्हणता, तो तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, निवारतलो. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. सांगा त्या म्हणून हे उतर 3 पटी क्लेम करया. जे कितें आब्राहामाक बसयल्लें ते देवान फावो केलें. जे कितें मरयेक बसयल्लें ते देवान फावो केलें. जे कितें ताचें उतर बसयता ते फावो करता. ताचें उतर सुफळ जाता. आयजाया 55, 10 and 11. आज सांगता म्हणून हे उतर 3 पटी क्लेम करया. जेनेसिस 28:4. तुका आनी तुजे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव. आनी अशें तूं मस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुजे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4. तुका आनी तुजे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव. आनी अशें तूं मस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुजे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4. तुका आनी तुजे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव. आनी अशें तूं मस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुजे अधीन जाव. नमान मरिये कृपेन भरले येशू तुजे सुवे आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. मागिया या दुसऱ्या कणात सुम्याच्या हातान समर्पण दिवन सगळ्या आमच्या भुरग्यांक सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आज आमच्या भुरगीं अस्कर जाल्यान गे, कन्फ्युजन आसात गे. सुम्याच्या हातान समर्पण कोणाक लेफ्ट पायाच्या सकयल्या गांठीत कठीण दूख आसा, पडटा. एक तर गांठ मूव जाल्ल्या परी जाता. जेजू तुका ह्या घडये स्पर्श करनासा. मागया आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरून दी. हर एक वायट बेटांतल्यान सुटका सुम्या. आज मागता सुम्या ल्हान भुरग्यां म्हज्या लागीं हाडया म्हूण तुवें सांगलाय. हाडून आयल्या सुम्या आमच्या भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा. तुजे लागीं कित्याक कशें तुवें 2000 वर्सां आदीं त्या भुरग्यांक बुकून धरलें, पोटलून धरलें, तांच्या माथ्याचेर हात दवरले. आज तुजो हात त्या भुरग्याचेर दवर. आज तुझे आशीर्वाद आमच्या भुरग्याचेर घडोवन दित. आमच्या भुरग्यांची बंद जाल्ल्यो वाटो उक्त्यो जावन दित. आमची भुरगीं वायट सांगातपणां आसली, वायट वाटेक गेले.
येऊन देत परत पाठी इगर्जुमातेन पाठी येऊन देत. सगळ्या भुरगे कितले सैरीक सोदून आसात, विंगड समस्येन आसात, सगळ्यांक तुज्या हातान भेटोवन दिता. काकूळट करून मागता. आमेन, आमेन, आमेन. हबक्कूक 3:19 सर्वेस्पर मुजो देव मुझे बोल, तो मुझे पाय मेरवजा पायासारखे सुळसुळीत करतलो आणि उंच सायेर मुझे पावलां दवरून लायतलो. हबक्कूक 3:19 सर्वेस्पर मुजो देव मुझे बोल, तो मुझे पाय God, the मेरवजा Lord, पायासारखे सुळसुळीत करतलो will make आणि my उंच feet सायेर मुझे like a पावलां दवरून लायतलो. and make my हबक्कूक feet 3:19 tread upon the सर्वेस्पर देव my मुझे बोल, तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुळसुळीत करतलो आणि उंच सायेर मुझी पावलां दवरून लायतलो. नमान मरिये कृपेन बरले समुद्र सुवासा स्त्रियाम तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशे फळ जेजू. Again, Maria, भाऊ मगाळ बाप्पा समर्पण दिता बाप्पा. आज कितले जण आमची भावना घडवून आसात बाप्पा, कंगाल जाल्या, निराश जाल्या, पिडेन आयसीयूत आसात. तेव्हा कितले जाण घरांनी आसात, कितले जाणांक तांच्या पिडेक सारखे वखदच मेळना. डॉक्टराक तांची पिडा सोदून काडूंक जावंक ना. मार्क 4:22 काळोखात आसा त्या उसवडाक आयिल्ल्या करीत रावचे ना. काळोखात आसा त्या उसवडाक आयिल्ल्या करीत रावचे ना. खंयच्या डॉक्टरा कडेन ती येतात, तांकां डायग्नोसिसाचे देणे फावो कर. तांची पिडा डायग्नोसिस जावं दी, सारखे डायग्नोसिस जावं दी, सारखे मेडिसिन तांकां मेळोवन दी. कितले जाणां विंगड पिडे आसात. तुजी कुशी वय जाल्यार सोम्या तुजी गुण कजे सकत वळय आयसीयूत आसा जावंक पुरो. कितले जाणां जावंक पुरो डॉक्टरचे वखद लागतात ना, इफेक्टच करना. एक वखद दिल्या आनी एकाक प्रॉब्लेम जाता. सोम्या तुजी गुण कजे सकत वळय. दवर तुजो गुण करचो हात तांचेर स्पर्श कर. कोणाचे वेट आपापे लूज जाते आसा, कितें जाते आसा कळतात ना. सोम्या ह्या घडये आपड तांकां स्पर्श कर तांकां. किडनीचे समस्ये सोम्या स्पर्श कर. किडनी फंक्शन करना, लिव्हर फंक्शन करना, सोम्या स्पर्श कर तांकां. गुण कर देवा. कितले जाणांची पिडा पायांचो घाई गोड जातात ना. पीसीओडी समस्यान कितले आता कष्ट आसात, ब्लिडिंग रावतात ना. देवा तुझ्या समोर पिता विंगड पिडा आसच्या तुझ्या भुरग्याची दया कर. कॅन्सरान थोडे आसात, किमो घेऊन थकून गेल्या. मेमोग्राम करूंक आसा, बऱ्या रिपोर्टा खातीर राखून आसात. देवा तुझ्या हातान भेटोवन दिता. कुडीन खंयसर लंप जाला, मूव जाते आसा, देवा डॉक्टरान डाऊट सांगला. देवा काकूळट कर. तुझ्या मुखार ती तुझी भुरगी रडोवन मागतात. देवा स्पर्श कर देवा, स्पर्श कर देवा. हर एका पिडेक सांग. ल्हानशी भुरगी हॉस्पिटलांत आसात, ऍडमिट जाल्यात. तांच्या कुडीन थंयसर ट्यूब गेल्यात. देवा बिरमोत पाव. ल्हानशी प्रीमॅच्युअर भुरगी देवा हॉस्पिटलांत आसात. देवा त्या भुरग्याची काकूळट कर. कितले भुरगी काजाराच्या प्रायेक पावल्यात, काजाराची प्राय उतरल्या, सारखे सैरीक मेळतात ना. देवा तांची काकूळट कर. जेजुच्या पवित्र आणि बळवंत नावान मागता. आमेन, आमेन, आमेन. विजडम 16:12
कित्याक कसलोच आलो 16, पालो 12. व लेप कित्याक तांकां बरी कसलोच करूंक आलो सोकोंक पालो व लेप मगन तांकां सगळे बरी बरे करूंक करता सोकोंक ना त्या मगान तुझ्या सगळे बरे शब्दान करता त्या सर्वेस्परा तुझ्या तांकां बरी शब्दान केली सर्वेस्परा Psalm तांकां 16, बरी 12. केली. कित्याक Psalm 16, कसलोच 12. आलो पालो व कित्याक लेप कसलोच तांकां आलो बरी पालो व लेप करूंक तांकां सोकोंक बरी करूंक मगन सोकोंक ना सगळे बरे करता सगळे त्या बरे तुझ्या करता शब्दान त्या तुझ्या सर्वेस्परा तांकां शब्दान बरी केली सर्वेस्परा तांकां बरी Wisdom केली. 16, 12. Wisdom कित्याक 16, 12. कसलोच आलो पालो व कसलोच आलो लेप पालो व तांकां लेप बरी तांकां करूंक सोकोंक बरी ना करूंक बगार सोकोंक सगळे बरे सगळे करता त्या तुझ्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली नवान मरिये कृपेन भरले सुमृत्य सुवेसा स्त्रिया भितर तू सदी आणि सदी तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भोव मोगाळ बाप्पा आज कितले जाणा विंगड लीगल इश्यूसांसून पडल्यान विजाचे समस्या आसात एम्प्लॉयरान फसयला कोणी जैलात आसात कोणी ब्लॅकमेल केला खंयची डॉक्युमेंट फोर्जरी करून घेतल्या पैसे दिले फाटी दिनात देवा हर एका तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या हातान भेटोवन दिता तांचे काकूळट कर मागता देवा तुझ्या हातान समर्पण दिवन मागता बाप्पा कितल्या जणांच्या जाग्याची समस्या असतात वर्सां केस चलून आसा एक भाऊ 4 वर्सां तावन विजाच्या समस्येर आसा कुटुंबाक मेळोवंक आवय राखोवन आसा ताका पळोवच्या खातीर देवा स्पर्श कर कोण ताजे सगळे समस्या ताका भायर हाड देवा ताजे विरोध उठले हर एकल्यान तुझ्या कुर्सामळान दवरता सुम्या जेजू आपट जेजू आपट तांचे मन परिवर्तन जावं दे तांचे काळीज मोवाळोवन दे आज तू ताचे पक्षान झुजता तुझे उतर सांगता एक्झोडस 14:14 सगळे स्पष्ट तुमचे पक्षान झुजतलो तुम्ही शांत राहा आज तू ताचे पक्षान झुजून आसाय देवा समर्पिता कितल्याचे नाव पाड जाला नाव पाड करता आसात देवा तुझ्या आता समर्पिता कोणा तांच्याच घरा देवा तांकां रावोंक दितात ना सगळ्या तुझ्या आता समर्पिता काकूळट कर जेजूच्या नावान मागता आमेन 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 लूक 10:19 पळया सरो इच्छु आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पायातळा बसून हांवें तुमकां पद दिल्या आणि कितेंच तुमकां बदल करचे ना लूक 10:19 पळया सरो इच्छु आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पायातळा बसून हांवें तुमकां पदवी दिल्या आणि कितेंच तुमकां बदल करचे ना लूक 10:19 पळया सरो इच्छु आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पायातळा बसून हांवें तुमकां पदवी दिल्या आणि कितेंच तुमकां बदल करचे ना मान मरिये कृपेन भरले सुमृत्य सुवेसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपले दीस लावन म्हणालो मनशांक ते असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य एक घडी बोर आमच्या दोन्ही हात वयर बारया तुमच्या जिवितांत सबार संगती आमकां इम्पॉसिबल बघता आमकां इम्पॉसिबल येस आमकां इम्पॉसिबल इट इज ट्रू बट देवाक नाही त्या सुम्या सांगता सर्व संगती करू शकता फिलिपियन्स 4:13 I can do all things through the one who gives me strength. I can do all things through the one who gives me strength. The one who is living in me. मुझे भीतर जियता तो 1 Corinthians 3:16 मुझे भीतर तो जियता मुझे भीतर तो रावता म्हाका तो वाट दाखयता आयझाया 30:21 म्हाका तो वाट दाखयता सारखी वाट हांवें खंयच्या वाटेन चल जाय आयझाया 48:17 तो म्हाका खडीत करता तो म्हाका संकोच दिता जोशुआ 1:9 हांव खंय गेल्यार म्हजे सगळें आसा wherever you go I'll be there with you
wherever काही सर तू वस तुझ्या सांगता तसून घ्या आज तू काही नसताय जेजू तुझ्या सांगता सोडवता जेजू सांगता आज तू सर तुझंही चढताय इथल्या आमच्याकडे मागोस आला विंगड गरजा बसत कुटुंबाने समाधान ना भुरग्यां बसत मागोस सांगला फायनान्शियल प्रॉब्लेम असत विजा इश्यूज ऑनच्या बसत मागोस सांगला वर्क परमिट बसत मागोस सांगला हर एक लचकर समर्पण दिव्या इनांचे बर्थडे एनिव्हर्सरी ससा सुम्याचं समर्पण दिव्या आज किती जण पहिल्या पटी या मागण्या जॉईन झाला तांका सुम्याचे तां भेटून दिव्या हे सगळे मागण्या संमतीचे सर एकल्या हर विषय सर हर एका दिसा सांजेर बसून आमचे हर एकल्या बसत विनंती करची आमची भावना असत विशेष तांचे बसत माग्या तांच्या जिवितांत कितीही उणेपण असा कितीही समस्या असा जेजूच्या नावान परिहार जाऊ दे पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सत्यान ते बरों दे हर एका दिसा त्या सुम्या मुखार बसून हेरा बसत मागताना आत्मिक देणी तांचेर बरोवन येऊ दे हर एक तांचे मागणे सर्गींच्या दारा लागी पावूं दे सोम्याच्या शिवासना मुखार पावूं दे आमच्या आत्मिक दिराक सोम्याच्या समर्पण दिल्या सगळ्या आमच्या मागण्या मध्ये सोम्याच्या समर्पण दिवं सांगाता म्हणूया मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपले देश म्हणालो मनशांक ते असाध्य होई पूण देवाक ते साध्य मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपले देश म्हणालो आणि ते असाध्य होई पूण देवाक सर्व ते साध्य मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपले देश म्हणालो मनशांक ते असाध्य होई पूण देवाक सर्व ते साध्य मान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुमय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू हालेलुया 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 लूसी डिक्रूस रोजमेरी डिसूजा हालेलुया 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 फ्लाविया अनिता शांतिडेसा कविता डिसूजा जेसिका हालेलुया हालेलुया ज्योति फर्नांडिस ग्रेटा लॉरेंसिया फर्नांडिस सिरिल फर्नांडिस मिशेल हालेलुया हालेलुया माइकल हालेलुया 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 ज्योति फर्नांडिस लिली फुर्टाडो डोरा डिसूजा हालेलुया हालेलुया जेसिका हालेलुया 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 फ्रैंकलिन मोंटेरो हालेलुया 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 आइवन हालेलुया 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 नीमा डिसूजा हालेलुया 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 Rita Almeida, Diodita Rebello, SM Fernandez, Hallelujah, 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 Kishore, Vida, Calvin, Katni, Lucita, Agnello, Ruth, Reese, Hallelujah, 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 Henry, Margaret, Kristen, Milburn, Pratista, Greta, Clara, Alban, Carol, Carlita, Daryl, Hallelujah, Hallelujah, Jethro, Gita, Aaron, Genesis, Joshua, Cinderella, James, Hallelujah, Hallelujah, Joyce, Michael, Julius, Stephanie, Jason, Stephen, Lancy, Lanita, Anita, Ashley, Lena, D'Souza, Lena, Martis, Hallelujah, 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 Mary D'Souza, Nancy Lobo, Pradeep, Ritna, Algar, Gilbert, Savita, Anil, Gloria, Sebastian, John, Denzel, Roshni, Hallelujah, Hallelujah, Cyril Lobo, Vinuta, हालेलुया हालेलुया भो मगळ बाप्पा या हर एका तुझ्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद घाल असंभव असले तुझ्या खुशेन तुझ्या शक्तीन सगळे साध्य जाता संभव जाता तुझे सांगत सगळे संगती संभव असतात तुझे सांगत सगळे साध्य असा देवाविषयी जर समर्पिता हे सगळे भावना आज तुझे आशीर्वाद तुझे संघाटपण हर एकले अनुभव करून देत तुझे कृपा हर एकल्यांक तुझे देवतांची देवय हर एकल्यांची तुझी कृपा देवय मरियमाच्या मध्यस्थीच्या मदतीने सर संता भक्ताच्या आनबोडव्याच्या मध्यस्थीच्या मदतीने सेंट मायकल सेंट राफाएल सेंट गॅब्रियलच्या मध्यस्थीच्या मदतीने मागता आमेन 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 Amen.
उदास दवर ये बहुत आले मुखावे मागे उदासल्या दवर तुझा आधार न करू तुझी मध्यस्थी करू पुणे कुमक मळा सांगेल मग किती सही कोंगा त्याने धैर्य काढ घेऊन परीक्षा करी म्हणजे माई तुझ्याकडे येतात खंतीस तुझे मुखार रोखता मुनीस सल्ल्या देवपुताचे माई तिरस्कार करी नका तुझे कालकृती म्हणजे मगली आई नी हाव मागता ते मकादी आमेन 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 मान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह शास्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेस महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवीन प्रेज द लॉर्ड मगाचे नो तुमका कितल्या जणांक तुमची टेस्टमनी दिवंक आसा तुमची टेस्टमनी तुमची पेटिशनां तुम्ही दंडिया 9900332411 या नंबराचेर दंडिया तशेंच आमचे इंटरसेशन टीम हर एक दिसा सांजेर 10 ta 11 वरां राती इंडियाचो टायम कुवेटचो टायम 7:30 8:30 दुबयचो टायम 8:30 9:30 1 घंटो मेळटा तुम्ही जॉईन जाया झूमाचेर तुमकां लिंक जाय आमकां त्याच नंबरार मेसेज करा 9900332411 तुमकां आमी ते लिंक धाडटा त्या लिंकात तुम्ही जॉईन जाया आमी सांगात म्हणून मात घ्या हर एकल्या आमच्या भावना पासत हेरां पासत मागतना आमच्या जिवितान विंगड आशीर्वादा विस्मिता तो आमी खंडीजान करता ते तुमकां हर एक लायन आशीर्वाद आनी बेसावनी कृपेन भरून दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू